हाय मोगाच्या इश्टानो हांव आंतोनियो कोस्ता देव बरो दीस दी तुमकां आयज आमची हॉलिडे काबात जाली गोंयची आमी बॅक टू लंडन आनी आतां रेडी जाल्या भायर सरपाक तर दाखयता तुमकां लागेज आमची ही पळय ही आमची लागेज आमी आतां रेडी जाल्या तर लागेज बा घालून गाडयांनी आमी भायर सरले आतां पोरवरी पावला तर तुमकां मागीर मेवता एअरपोर्टार पावन कित्याक ट्रॅफिक जाम आहा तर मागीर दाखयता तुमकां ओके आयज तुमकां दाखयता नेवो रस्तो चालू जाला पळय तो मोपा एअरपोर्ट वचपाक ओके आतां आमी नेवो रोड घेतले तर हो जो रायटान आहा पळय तो पोन्नो रोड आनी हो आतां आमी गेला पळय तो नेवो रोड तर ह्या रोडान शॉर्टकट पडटा डायरेक्ट एअरपोर्ट आनी तो ब्रीज बांदला बरो व्हडलो ब्रीज बांदला तो आमकां तोय मेवतलो वाटेक हांव दाखयता मागीर तुमकां आतां ब्रीज कॉमेस जाला तो आतां आमी ब्रिजाचेर आहा तर हो ब्रीज बरोच व्हडलो आहा तर पळय हिंगाच्यान कॉमेस जाला तो आनी बरो पयस पासून आहा तो तर सारको दाखोवंक मेळोंक ना तुमकां पूण तरी आसतना पळयता राव खंय मेवता आतां तुमकां दाखोवपाक दाखयता हांव आनी ह्या रोडाक टोलूय आहा तो तुमकां टोल दाखयता कित्याक तेणी कितें केलां ब्रीज काबार जाल्या उपरांत ह्या रोडाक तेणी टोल घालो तर मागीर आजून कॉमेस जावंक ना पूण कॉमेस जातलो मागीर सारकोच हे रस्तो म्हाका दिसता कंप्लीट जाल्या उपरांत तर ही पळय लेफ्टान तुमकां दिश्टी पडटा ती हें आमचे कॉलेज आयुर्वेदीक हो टोल ओके मागीर हे घेतले आतां सद्या कॉमेस करूंक ना आजून पासून ओपन करूंक ना तेणी अरे वा आनी कोंडे मदेंच गुंडायता हीच विरांत हिंगा ह्या रोडार तर तूं फास्ट चलोवशी न्हू जाल्यार कोण तुज्या फुडल्यान टर्न मारीत तें सांगूंक जायना हिंगाच मातशें तुमी हितून रावंक जाय मातशें शेतीदान कित्याक हिंगा तुमी जाणा रूल आनी रेगुलेशन ना खूंय कोणूय खूंय गुंडायता आनी त्या उपरांत ते एक्सिडेंट जाता हिंगा न्हू तेणी हें वॉटरफॉल कशें केलें धाकटुले तर सायडीक तुमकां रायटान दिश्टी पडटले तर ते मागीर दिसता आजून कंप्लीट जावंक ना मागीर ते चालू करतले ते तर ते पळय तुमकां दाखोवपाक हांवें ट्राय केल्या झूम करून पूण कितें जाता हिंगा गाडी उबी करूंक मेळना हे पळय येते पळयलें तर तेणी कसले केल्या खबर ना हे शिमिटाचे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे ते पूण काम चालू आहा एक पाटी कंप्लीट जाल्या उपरांत मागीर तुमकां गमतलें पळोवंक मेळटलें तें कितें केलां तें तेणी ओके तर हे पळय तुमकां दाखोवपाक ट्राय केलेली हांवें पूण गाडी उबी करूंक मेळना म्हणून फुडें गेले हांवें हिंगा सकला मातसो ब्रीज दिश्टी पडटा पळय तुमकां पळोवंक मेळटलें हिंगा ओके तर म्हाका दिसता हो ब्रिजाचो एंड पॉयंट हो कित्याक तो खबर ना तर कित्याक लागून न्हू ब्रीज दिश्टी पडना सकयल कित्याक हिंगाच मातसो दिश्टी पडला अशें जाल्यार कित्याक आतां आमी ब्रिजार खूंय आहा खूंय कित्याक कांय सुचना ओके हो पळय फुडें काबार न्हू फुडें हो पळय दिश्टी पडटा मातसो तुमकां ओके म्हाका दिसता ह्या फुडें ब्रिजूच हे टर्न जाल्या उपरांत आनी तर हिंगा झाडां बार रोयल्या तेणी आतां नेवच आतां काम जालां न्हू तर आजून पासून म्हाका दिसता काम जालां म्हणजे फिनिशींग जावंक ना तेंचें आजून तर झाडां रोयल्या तेणी ही म्हाका दिसता व्हडली जाता म्हणल्यार बरो टायम लागतलो म्हाका दिसता हांव पत्तो केन्ना येता तेन्ना म्हाका हीं व्हडलीं झाडां दिश्टी पडटलीं ओके तर आतां रोयल्या तेणी धाकटें आहा तें रोंवप्या पळय हिंगा आनी कितें केल्या एक आर्क कहें गेट कहें कितें केलां पळोवया कितें पळय तें ओके आनी हिंगा
हे पळय सर्कलाचेर बरो व्हडलो सर्कल हो. हेजेर तेणी म्हाका दिसता हे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून हिंगा तेणी बरें कितें केलां. तर ह्या फुडें पळोवया राव आं. आनी हो पळय हो रस्तो बरो केला तेणें एकदम क्लीन आनी दोनूय सायडीच्यान दोंगर कातरून पळय तेणी बरो रस्तो केला हो. तर हांव नकळो केन्ना पासून हे भाशेन उत्तलो पळय तो, कित्याक तुमी जाणा गोंयचे रस्ते चड टायम थकोना. तर पळोवया कित्याक लागून जाणा तूं एअरपोर्टाचो रस्तो म्हणल्यार सदांच बरो आसूंक जाय. आमी एअरपोर्टार पावत येयलीं. तर हांव नकळो आमच्यो दुसऱ्यो गाडयो पावल्या जाय, कित्याक आमी 3 गाडयो केलेल्यो आयज. हांव म्हाज्या फ्रेंडाचे गाडयेन बसलोलो आनी म्हाजी भुरगीं आनी म्हाज्या कुण्याताचे गाडयेन बसलेलीं. तर तीं पावलीं जाल्यार पळोवया, कित्याक आमचो फ्लायट 1:00 आनी आमी कितें केलें बेगीनूच भायर सरल्यो आमी. तर पळोवया तीं पावलां जाल्यार. ओके, मेवता तुमकां फुडें मागीर एअरपोर्टार हांव. एअरपोर्टार पावले आमी आनी आतां चॅक इन करूंक रावल्या. तर चॅक इन करून मेवता मागीर तुमकां. पावल्या आतां एअरपोर्ट चॅक इन जावन मागीर लॉन्चान गेले आमी आनी लॉन्चान वचून कितें आहलें तेंचें कॉकटेल्स आनी कितें सॅलड बरें तें खाल्लो. आनी आतां आमच्या गेटीर येयला, गेट नंबर 7. तर मेवया मागीर. ओके. डेट्स कितें तरी आमी आतां फ्लायटान बसूंक वयता. तर दाखयता तुमकां भितर.
तुमकां दाखयता एक फ्लायट लँडींग जाता दाखयता तुमकां पळय पळय फूल झूम गेला ताका लागून मरे बरो म्हाका मेळना तो वयर सकला जाता पळय आतां लँड जातलो पावलो तो स्पायस जेट जालो लँड जालो ओके आतांच लँड झाला तर रावले आम्ही माशेरा सगळं लोक रेडी आजूपासून लॅडर लावून माहिती त्या उपरांत माहिती सांगता तुम्हाला होता तर कितें जालें तुमकां देंवल्या उपरांत कांयच दाखोवंक ना कित्याक लागून प्रॉब्लम कितें जालो लागीं सुबेज जाली ट्रेनीन येवपाचें आसलें एक्चुली आमी तर ट्रेनीन येवंक ना तर कितें केलें आमी भायर गेलीं टॅक्सी पळयली मागीर उबर एपाचेर पळयलें आमी त्या उपरांत कितले पयशे कितले पावंड जाता पळय कित्याक गॅटविक्सान रेडींग येवपाक मातशें पयस पडटा तर ताका लागून आमी कितें केलें सोमतें उबर इटाचेरूच चॅक केली कितले जाता पळय ते 100 पावंड जाता म्हणून आमी सोमती टॅक्सी बूक केली टॅक्सी बूक केल्या उपरांत तर आतांच आमी घरा पावल्या तर रातची सुमार 10:30-11 जाल्या तर कितें केलें आमी हांवें म्हणलें तुका सोमतोच घराच पावल्या उपरांत सांगतलो कितें जालें पळय तें ओके तर सगळें बरें जालें गोंयाच्यान बरे भाशेन आमी लंडनाक पावलीं ओके मिन्स रेडिंगान पावलीं तर कांयच प्रॉब्लम जावंक ना फ्लायटान तर तुमी जाणा फ्लायट हालतालो इतलें बरें नाहलें जायतेच टर्बुलन्स जालें पूण ओके आहलें बरें आनी तुमकां जेवणूय दाखोवंक ना हांवें फ्लायटांतलें कित्याक फ्लायटान जेवण दिलें तुमी जाणात हेजें एअर इंडियाचें जेवण सदांच पोदर तें इतलें बरें आसना तेंचें तर कितें जालें तेंय तुमकां दाखोवंक ना कित्याक कोरोपूच म्हाका उडास जावंक ना दाखोवपाक तुमकां तर मागीर कितें केलें तर आतां म्हणलें सोमतें घरा पावनूच तुमकां दाखोवया आनी एंड करुया विडियो चल तर हिंगा हांव एंड करता म्हाजो विडियो बरे भाशेन सगळें जालें ओके बरे भाशेन आमी पावलीं कांय प्रॉब्लम जावंक ना येता वचून गॅटविक्सान रेडिंगाक टॅक्सी केली कित्याक ट्रेनीन आमकां प्रॉब्लम जाताले म्हणून कित्याक आमकां ट्रेनीन तर येयले जाल्यार तितलेच पयशे लागता ताका लागून आमी चिंतलें की सोमतें टॅक्सीच करून घरा येवपाक तर बरे भाशेन पावलीं देव बरें करूं तुमकां तुमी म्हाजे विडियो पळयता म्हणून ओके प्लीज सबस्क्रायब करा कित्याक लागून आनीक हांव बरे बरे विडियो करपाचो आहा जर तो तुमचो तर म्हाका हेल्प मेळलो वा तुमचो आदार मेळलो तुमी तर म्हाजे विडियो पळयता उमेद आसता मनशाक न्हू तर लोक तुमी पळयत जाल्यार तर तो ही उमेदीन मागीर करून दिसता आतां हांव जायते गांव भोंवपाचो सगळें तुमकां मागीर दाखयता देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आदी जावं तुमी म्हाजें पळयता म्हणून ओके टील देन बाय